आयज कितेंच परवडना सारकें जालां। साखर परवडपाक जाय जाल्यार सामान्य लोकांनी रस्त्यार देंवचें पडटलें। म्हापशा परत धोरार बडी मारची पडटली। म्हारग जाल्ले साखरे निमतान म्हापशेकारांनी म्हापशेच्या अवनीतीचेर बडी मारली। निमित्त म्हारग जाल्ले साखरेचे, पूण लोकांनी गोंयांतूय कड्डणाचे रेटी घेवन कशी फटवणूक चल्ल्या तेचेरूय चाबूक ओडले। म्हापसा बाजारात साखरेचो दर 68 रुपया जाला। बाकीच्यांनी 70 रुपयांचो रेट दवरला। साखरे फाटोफाट तेलय वाडपाचें आसा। काश्मीरी मिरसांग तीख जाल्या म्हटल्यार म्हारग जाल्या अशें म्हापशेच्या पसरकारांनी सांगलें। रेट खंय पावूं, म्हापसा मार्केट केन्नाच खाली आसना अशें सांगपाकय कांय शॉपवाले विसरले नात। सामान्य लोकांनी रस्त्यार येवंक जाय, तेन्नाच तांकां परवडटलें, नाजाल्यार परवडपाचें कांय ना अशें आसा। म्हापशें तर कशेंच सुदारपाचें ना, हे दुसरी बाजू आहा। आनी हांकां परत परत डॉलर बडीच जाय, ही तिसरी बाजू आहा। मग ते हांगा आनी उलोवन फायदो कितें? म्हापशान उलोवन फायदो कांय ना। आख्खे गोंय सुदारलें, म्हापशें सोडून। सध्या मी पळयलां की कड्डण्याच्यो रेटी वाडटा आणि सध्या चवथूय लागीं पावला। अशा परिस्थितीत सर्वसामान्य कड्डणाची रेटी कांयच वाडना, स्टडी आहा मार्केट। फक्त एक साखरेचे प्रॉब्लेम आसा आनी तेलां मातशी वाडोवंक सुरू जाली। पण तेल अजून 1 लिटर तेल म्हणटा ते अजून येयना। कर्नाटकान बी 1 लिटर तेला सगळ्याक सप्लाय आहा। हांगासर हे 750 आनी कितें येता ते लोकांक फसोवपाचें। रेट खूप कड्डण्याची रेट वाढलेली आसा। कितें आसा प्रायस सध्या? सध्या 68 आसा। शुगर आमी 68 विकता, बाकीचे 70 विकता। 2 रुपये कमी लायला। सो आनी कितें वाडला? साखर वाडल्या, तेल आतां वाडपाचें आहा फुडल्या म्हयन्याक। बरोबर 910 ग्रामाचे पॅकेट येवपाचें। आतां सध्या सगळे कमी वजनाचे पॅकेट आसा, त्यामुळे सवाय आसा। फुडल्या म्हयन्याच्यान 200 रुपया जातले। सनफ्लावर 200 to 210, 150-160 जावं शकता। सो आनी कितें कड्डण्य वाडला? कडधान्य बाकी कांय वाडूना, बाकी आहा तशें आसा। 3 महिन्या उपरांत ते पीक अजून येवंक ना, ते शेतान आसा। पावसाचेर डिपेंड सगळें। साखरूच वाडल्या। लास्ट इयर प्रोडक्शन कमी आसलें म्हणून जाल्यार शॉर्ट। इथेनॉलाक बी कांय वचना, इथेनॉलाक साखर वचना, तेचो बाय प्रोडक्ट वयता। सो आनी मिरची बीन जावं ते चतुर्थी आतां लागीं पाविल्ली। सो बाकीचे सामान आनी कितें वाडला बीन? बाकीच्यांनी कांय वाडना, फक्त काश्मीरी मिरची म्हारग जाल्या। गांवठी कोरूचे पेक्षा अंदू सवाय आसा। कोरू 1400-1500 आसली, अंदू 600-800 रुपया आसा। काश्मीरी वाडल्या कारणान कोरू 50% क्रॉप डॅमेज जाल्या म्हणून 50-60% रेट म्हारग आसा। सो लोक कशे कितें आसा मार्केटान? एवरेज आसा। म्हापसा मार्केट केन्नाच खाली नसता, खाली जाता। म्हापशाक केन्नाच खाली नसता। देशाचो प्रायम मिनिस्टर चायवाला म्हणून निवडून येयल्लो। चायवाला निवडून येवन आज साखर कशी किलो हेजेर प्रत्येक गोंयकारांनी हेजेर उलोवपाक जाय, विचार करपाक जाय। आनी ताका विचारून हेज्या फुडें आमी चाय घेवपाची ना काय कितें घेवपाचें ना। तुमकां खबर आसतली जेन्ना 1980, 81, 82 जेन्ना साखर 3 रुपया, 4 रुपया, 5 किलो बी 15 रुपया अशी किलो आसली। आज साखरेची रेट तेन्ना आमी अशे पयशे घेवन वयताले साखरेक, आनी पोती भरून तुमकां हातीन जेन्ना पयशे घेवन वयताले तेन्ना 20 रुपया, 25 रुपया तेन्ना आमकां पोती भरून साखर मेळटाली। आनी आतां पळोवंक गेल्यार पोती भरून पयशे घेवन वयचे पडटा आनी इतकीशी साखर येता। अशी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आयज लोकांची गळचेपी केल्ली आसा। तुमकां खबर आसतली ज्यो साखर तयार कशी जाता, ती खंयसून शेतकार जे आहा न्हू शुगर केन तयार करता, व्हरोन इंडस्ट्रीन व्हरोन घालता। एका टना फाटल्यान 3650 रुपया आयज सरकाराची टना फाटल्यान रेट आसा। तेज्या फाटल्यान एका टना फाटल्यान नियरली अबाउट 120 किलो ते 100 किलो साखर एका टना फाटल्यान उत्पन्न जाता। आनी एक आयज पळोवंक गेल्यार साखरेचो हिशोब एका टना फाटल्यान जर 100 किलो जर जाली 70 रुपया प्रमाणे तर 7000 रुपया जातली, तुमकां खबर आसतली। सो हिशोब करून गेले जाल्यार आयज साखरेचो कारखानो आनी आयज शुगर लॉबी जी आसा, आयज फार्मरांक भितर कांय फायदो ना। सो हांव म्हणटा आसतना अशें म्हणून करता की जी साखर जी आसा आयज भारत देशांत जवळ जवळ 150 कोटी पॉप्युलेशन आसा। भितरले जर तुमी आतां 100 कोटी लोक पॉप्युलेशन जे आहा न्हू सकाळी फुडें साखर यूज करता, कमीत कमी 50 ते 100 ग्राम प्रत्येक घरांत साखर ही यूज जाता। तुमकां खबर आसतली थोड्यांक डायबिटीज आसा त्या प्रमाणे थोडे लोक आतां 50 कोटी लोक जर आमी कुशीन जर काडले, सगळ्यांक अशें म्हणीन हांव 100 कोटी लोक जर साखर सकाळी फुडें यूज करता 50 ते 100 ग्राम, हेजे प्रमाणे दिसाक कितली टन अख्ख्या इंडियेन साखर लागतली। आनी गव्हर्मेंट ऑफ
इंडियेक कितलो हेजेर फायदो आसतलो. तर साखर आतां भायल्या कंट्रीसून घेवची पडटा आनी अमेरिके वांगडा भारत सरकारान ट्रेड डील सायन केलेली आसा. ताका लागून प्रत्येक गोमंतकीय लोक जे आसा, गोंयकार जे लोक आसा, तेंच्या बोळसांसून तिणी आतां 45-42 रुपये किलो साखर आहली, आयज पळोवंक गेल्यार 70 रुपये किलो जाली. डायरेक्ट इतले तर उलयला म्हणटकूच आयज भारतीय जनता पार्टीची महिला जी फाटल्या दिसांनी नाचताली आनी म्हणटाली की आयज आमचो गॅस सिलिंडर म्हारग जाला, आमी रस्त्यार देंवतली म्हणून. आनी आयज साखर इतली वाडली तर खंयचीच भारतीय जनता पार्टीची महिला आयज रस्त्यार कित्याक लागून देवाना आनी सरकाराक कित्याक लागून नाका म्हणून.